The long-pending health center in Kuli area of Savardi constituency has become a white elephant, causing serious health hardship for locals. Despite being idle for nearly a decade, no action has been taken. Former Panch Narayan Kolvenkar has urged authorities to make facility operational at the earliest for the benefit of people. आमचे हे ग्रामीण भागान म्हटल्यार हॉस्पिटल हे जावपाक पाऊसकारान आमच्या फावंडेशन घातले आणि तेच्या उपरांत कोविडाच्या टायमाक जे रखडलें काम ते तशेंच रखडत उरलां आणि आतां लास्ट स्टेपाचेर काम आसा ते जाता तितके गव्हर्मेंटान आमच्या मुख्यमंत्र्यान हांगासर भरपूर लक्ष घालून विकास केल्लो आसा. आमचे बेगीनच आतां उजघाटन जावपाचें उदकाचे आमचे मोठो प्रोजेक्ट जो कुळ्या फ्रेश वॉटर मेळपाचे लोकांक तोय जावपाचो आसा. इनॉग्रेशनाचे हेका उरलां त्याच प्रमाणे हांगासर हें इनॉग्रेशन दोतोरा कडल्यान सांता कडल्यान जावचें अशें आमकां दिसता. आनी हो ग्रामीण भाग आसल्या कारणान कितें लोकांक जे कितें एक्सिडेंट जालो जावं कितें अशें भरपूर केस जाले ते खूब पयस वयचें पडटा. तितकें म्हटल्यार तांकां ट्रिटमेंट मेळना. जाता तितकें हांगासर दोतोरान आनी आमच्या गणेश गांवकारान ते भरपूर कश्ट घेतलेले आसा ह्या हॉस्पिटला खातीर. ते तेंच्यांनी मातशें फास्ट जो प्रोसेस चालू आहा तो बेगीन करून आमकां ह्या वर्सा भितर करून दिवचें इतकेंच आमचें मागणी. हांगा दुधसागर आसा फेमस असो. हांगा ट्युरिस्ट जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात येता. हांगा कितें तांकां जर जालो इन्सिडेंट जालो किंवा मोठी इजा जाली जाल्यार खंय वयचें पडटा? तांकां प्राथमीक पयलीं जो उपचार मेळटलो तो ते हांगासून 26 किलोमिटराक वयचें पडटा तिस्कार, नाजाल्यार सावड्डे आरोग्य केंद्रान वयचें पडटा. म्हणजे तितकेच डिस्टन्स जाता आनी भरपूर वगत गेल्ल्या कारणान खूब केसी अश्यो हे जातात, वाटेरूच दगावतात आनी कितें जातात. म्हणून आमकां ग्रामीण भागाक हें सामकें हांगा मोल्या सांकवाड्ड्या सारकेले हे लोकांक सामकी गरजेची ही वस्त आसा.